देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तां कोणी मनीस दिवो पेटोवन तो तोपल्या पोंदा दवरिना वा कटल्या पोंदा लिपयना बगर घरा भितर सरतल्याक उजवाड दिसाशें दिवटो तो दवरता. वय भाव भयणीनो, जेसू क्रिस्त म्हणटा तुमी संवसाराचो उजवाड. जेजूवान एक कडेन म्हणटा हांवूच तो उजवाड. तर आमी उजवाड जायचे जाल्यार पयलें जेजू क्रिस्ताचो उजवाड म्हणजे ते हेजे. काळोखांत निवास करतल्यांक उजवाड फांकलो. वय अंधकारांत आमी जिवन आसल्यांव, सैतानाच्या अधीन आमी आसल्यांव. हेब्रेवकारांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 2:14 भुरगीं रक्तामासाचीं जावन आसलीं, देखून जेजू क्रिस्ती रक्तामासाचो जालो. आनी सैतानाच्या अधीन मरणाच्या अधिकाराच्या अधीन आसल्या एकल्यांकी सोडोवंक जेजू क्रिस्त संवसारी आयलो मात्र न्ही मरण ताणें सोंसलें आनी तातूंत थावन आमकां सुटका दिली ताच्या क्रुसाच्या मरणा वरवीं. आनी हो जेजू क्रिस्त उजवाड जावन ह्या संवसारी आयलो. हो सगळो संवसार सैतानाच्या अधीन आसा पूण जेजू क्रिस्ता थंय बावार्थ दवरल्याक उजवाड म्हणून आपयता. जेजू क्रिस्त खरो उजवाड. एका घरांत अंधकार आसा जाल्यार आमी दिवो पेटयतना थंयसर उजवाड जाता. तर म्हज्या कुडीच्या ह्या मंदिरांत जर तर अंधकार आसा जाल्यार थंयसर जेजूचो उजवाड येताना दैवीक उतारस जावन आसा तो उजवाड. कित्याक शब्द मनीस जालो आनी तो शब्द म्हजे भितर मास जाताना हांव उजवाड जाता. मोरी मायन ही उतरां तिच्या काळजांत स्विकार केली मात्र न्ही तिच्या गर्भांत उजवाड आयलो. ह्या संवसारार तो उजवाड फांकलो. आज आमच्या मुखांतरी तो उजवाड फांकूंक जेजू क्रिस्त आम्हा सर्वांकी आपोवणें दिता. पूण काळोखाक जर तर आमी होंदून रावतां जाल्यार काळो कसो पुरो म्हणून हो संवसार आमी विंचतां जाल्यार खंडीत आमकां उजवाडा लागीं येवंक जायना. कित्याक उजवाडा लागीं येताना सगळें उक्तडाक येता. सगळें लिपोवन दवरूंक कितें आसा तें सगळें उजवाडाक येता. पूण उजवाडाक येता आसतना तें सगळें आमकां सांडूंक जाता. जर तर आमकां भिरांत दिसता जाल्यार खंडीत आमकां उजवाडा लागीं येवना आमी उजवाड जावना म्हणून अर्थ. मरणाचें भें आसा जाल्यार खंडीत आमी आनीक उजवाड स्विकार करूना म्हूण जालें. उजवाड कितें सांगता? उजवाड सांगता जेजू क्रिस्त सांगता हांव पुनर्जीवनपण आनी जीव. जर तर म्हाका बावार्थ दवरून कोणी मरण पावता जाल्यार तो जियेतलो म्हणून. वय आमकां पुनर्जीवनपण आसा. हो जावन आसा उजवाड. भें सगळें भायर काडचो उजवाड. कित्याक मोकळें आसा थंयसर भिरांत ना. भिरांत भायर वता. आज तुज्या कुडी भितर कसलो काळोख आसा? भियासो, मोसरासो, हग्यासो, जिद्दासो, वायट ओडण्याचो, अनैतीक संबंध आसो, कितें आसा तुज्या काळजांत? काळोख तुज्या काळजांत फाकला. जर तर काळोख फंकला जाल्यार तुका उजवाडाची गरज आसा. काळोखांत कितेंच दिसना, वाटी दिसना, पूण उजवाड जेजू मात्र जावन आसा. जर तर उजवाडाक येशी खंडीत तो उजवाड तुका नाकारना बगर तो दिवटणेर तुका दवरता मात्र न्ही हेरांक दिसचे बरें परजळीत जावंक साध्य जाता. तर उठ तुजे थंय उजवाड आयला परजळीत जा. आमेन.